नमस्कार गोंयच्या गोंयकारांनो. हांव विली सिल्वेरा. आनी हांव काली रसूजा. रवी डायरेक्टर हांव इस्रायल ह्या शोवाचो. इस्रायल हो शो आख्ख्या गोंयभर बरोच गाजलेलो आसा आनीक ह्या शोवाच्या निमणे दोन प्रयोग जातले, पणजे आनी मडगांव. पणजे जातलो सो 25 तारखे मार्साचे सांजेच्या 7, 7:45 वाजता कला अकॅडमी एसी हॉलात आनी मारगांव Gomant Vidya Niketan hall, 3:15 p.m. So येता थंयसर ह्या शोवाचो बरो आवाज जालेलो आसा. ते बसून मागता निमणे दोन शो आसा. आमी लंडनसान गोंया येतात खेरीतपणी शो करूंक. सो मागता तुमचे कडेन व्हडे संख्येन ह्या म्हज्या दोनूय शोवाक येवचे आनीक तुमचो आमकां आदार आनी सहकार दिवचो, तुमकां तुमचो तेंको आमकां दिवचो, कित्याक हो शो जायत्या लोकांनी वापरलेलो आसा. एक कोरेस्माच्या काळार एक बरी मॅसेज म्हणून लोकांनी वाचलेली आसा. ते पासून म्हाका जाय हो संदेश की हेरांनी जे कोणी हो शो करूंक ना तांणी हो शो तुमचे काळजात मनात हो संदेश दिवचो. Yes guys, see you all there. In Margao and in Panjim.